सांताक्रूज पंचायतीच्या मेंबर्सान प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली, तितून तेंच्यानी सांगला सांताक्रूज पोलीस स्टेशन जाय म्हणून, आनी ते सीएम सराफी मेवल्या, हेजेर तुमचें म्हणणें कितें आसा? पळय कितें आसता न्हू, जेन्ना असले इश्यू आसता न्हू, तेणी म्हाका सांगलेलें, तेणी म्हाका मिडियाचेर सांगलेली, आनी तेणी म्हाका एक रेकॉर्ड धाडलेलो आनी एक नोट धाडलेलो, लॅटर केल्लें म्हणून सांगलें, लॅटर केल्ले की हेजेर एसेंब्लीन उलय, मात म्हाका ते कडेन डिस्कशन करूंक जाय, एटलिस्ट असले केन्नाय केन्ना असले इश्यू येता न्हू, कित्याक चडशे लोकां कडेन लोक दुसरे भाशेन उलयता, कित्याक दोनूय सायडीच्यान लोकांचे पळोवंक जाय, कोंबडे न्हू हांवें एकेच सायडीच्यान तर तेंचे आयकून तर केले जाता थंय जायना, तेका म्हाका जाय जाल्यार डिस्कस करपाक तेणी आमचे थंय येवपाचे नाल्यार तेंकां हुंसूर हांव येयलो आसलो जाल्यार हांव येवपाचो, कोंबडे न्हू व्हडले इशू कितें आसा जे सेन्सिटीव इशू आसता न्हू, ते लोकांक सारके दोनूय सायडी पळोवन करूंक जाय, कित्याक कितें आसा न्हू जेन्ना पळय हांव भिगोन येयलो न्हू तेन्ना फस्ट टायम हांवें हिंगा आमच्या आयजीपीच्या फ्रेंड गेल्लो आनी हांवें हो फस्ट डिमांड घालो की आमकां फूल फ्लॅज पुलीस स्टेशन हिंगा हाडचें म्हणून, कित्याक तेन्ना मामीनूच ते गेल्ले ते प्लॉटाचे त्या टायमार, आनी जालें कितें तेन्ना आयजीपीन कितें सांगलें म्हाका, तुमचें म्हणलें हिंगा पॉप्युलेशन म्हणलें इतलें ना फूल फ्लॅज हाडपाक, आनी म्हणलें इतल्यो केसी जावंक जाय, अमक्यो केसी जावंक जाय म्हणलें, दिसाक जावं ते विकाक जावं म्हयन्याक, तेन्ना ते फूल फ्लॅज हाडूंक जाता म्हणलें, हिंगा म्हणलें तितले केसी ना साई एरियान, कोमेन जाल्यार म्हणून हे ते फूल फ्लॅज घाल्ले जाल्यार पुलीस मारलो आमचे बेगार उरतले, कोमेन तो मागीर मारलो म्हाका आपूण मारलो एक सब पुलीस स्टेशन घालता म्हणून कोमडे न्हू, आनी तेणें पुलीस स्टेशन हिंगासर घाल्ले कोमडे न्हू, एक पांच जाण पुलीस थिंगासर आहा कोमडे न्हू, आनी ते कंप्लेनी भाग येता आनी तेंकां सगळ्याक आतां कोणाचेंच तर कितें आहा की कंप्लेन दिवन पासून जर पुलिसीन एक्ट करूंक ना जावं कितें प्रोब्लम आहा जाल्यार तेणी सांगपाची कोमडे न्हू की बाबा पुलीस आमचे आयकना हिंगा आमकां, कित्याक हिंगासर पी आयच हँडल करता, आमकां पी आय ते हँडल करता आनी फास्ट एक्शन घेता ते कोमडे न्हू, दुसरें कितें चिमड्याल म्हणलें एक गांव आसा न्हू तेंकांय सेपरेट पुलीस स्टेशन जाय, तेंकां म्हणटालो नाल्यार हिंगासर कालाफ्रा पुलीस स्टेशन गेले जाल्यार तेय लोक म्हणलो कालाफ्रा येवपाक पडटले म्हणलो तेंकां कोमडे न्हू, आनी ते म्हणलो या ते हिंगा कोमडे न्हू, आनी दुसरें कितें आसता न्हू मागीर आमी भायल्यान थोडे लोक मागीर म्हणाले थोडे आमचेच लोक ते म्हणाले कितें पळय एक फावट पुलीस स्टेशन येयलें न्हू तेंकां अमके केसी खंयचेच पडटा कितें कश्यो की हे अमके केसी जावं हॅल्मेट तालांव घालचें पडटा तें, आदी थंय ट्रॅफीक चॅक केलेले पाक इतले लोक म्हाजे फुड्यान येवन येवन तेंकां तालांव घालीत आसले, कित्याक आमचें पुलीस स्टेशन घरा मदीं आसा आनी सोयरे बायकां मेकाक मेळ घेता जाल्यार हॅल्मेट घालून नासता लागचे लागींच कोण मोटरसायकल स्टार्ट मारता आनी वयता फ्रेंडाक मेळपाक आनी तुमच्या थंय वचपाक तिंगा तालांव पडटा, तेका लागून खुबशे लोकांनी म्हाका सांगलें तिंगा तालांव घालता तें बंद कर, ते हांवें तालांव बंद केल्ले आनी मागीर एकदां म्हणलें हे तर पुलीस स्टेशन येयलें जाल्यार आनी म्हणलें तालांव वाडटलें आनी म्हणलें हें जातलें कितें चड म्हणलें लोकांक आमच्याच गांवचे त्रास जावंकार ना, ते दोनी सायडी पळोवन न्हू फूल फ्लॅज तर जाय बरें उलोवया सगल्यांक विचारया गांवच्या लोकांक आनी मागीर घालया प्रोपोजल कळ्ळें न्हू, अशें म्हाज्या मनान आहा करपाची, मात फेस टू फेस उलोवंक जाय, बेश्टी एक लॅटर केली तूं एसेंब्लीन उलय आनीक बेश्टी मिडियाचेर सांगलें तूं एसेंब्लीन उलय तें जायना ती डिस्कस करूंक जाय, तुमी आमच्या थिंगा येवन आसल्यार हांव तुमच्या थिंगा येता मात उलोवंक जाय दुसरी बसून उलोवन सगळ्या लोकांचे प्रोब्लम सिच्युएशन आयकून मागीर आमी करूंक जाय फुडें लोकांक कॉन्फिडंसान घेवन तेजेर कितें सोल्युशन आसा तें तुमी काडपाक रेडी काडूंक जाय न्हू, पळय फूल फ्लॅज जाय फूल फ्लॅज जाय लोकांक जाय जाल्यार म्हाकाय जाय कळ्ळें न्हू, आतां हांवें कितें म्हाजें तुमी सांगलें कित्याक हांवें सांगूंक जाय न्हू म्हाका आयजीपीन बी सांगलां ती जेन्ना हांव ताका मेळपाक गेलो तेन्ना म्हाका तें सांगलां तें हांवें तेंकांय सांगूंक जाय कॉम्युनिकेट करूंक जाय इंटरेक्शन जावंक जाय आनी मागीर आमी डिसायड करूंक जाय सगळ्यांक मेळून थँक्यू सो मच.